राती कळंगूटे चलयांक अपशब्द वापरिले म्हूण दोगांक अटक. आमी दांड्यासून येता आसले. मागीर आमी माझे फ्रेंड असले, आमी बाय सांगून गेले. मागीर तेंच्यांनी म्हणटा, येता, पयशे दिता तुका म्हटलें तेंच्यांनी. माझी तीन जाण फ्रेंडां आसली. मागीर काय ना, तेणेन म्हाका मारलें. हेका लागून तेका कितें रे म्हटलें, चाललें यो म्हणून तांकां सगल्यांक मारलें तेणें. घरा वयताली, ती हांगाच रावली. तुही म्हणूंक लागली आतीक या. मागीर एकटो रावलो हांगाच. तीग जाण आसले, तीन न्हू चार जाण आसले टोटल. ते एकटो एकटो फाटी फाटी ते घरा मेरेन गेलो. तो म्हणटा, मागीर आमी विचारूंक गेलो, आमचेर आंगार येता, आमकां धकल्लो. हे पळय, हे ते आनी फ्रेंडाक हातीक लागला, ते दुसऱ्याक तेजी चेन मोडली. आमकां ते पळय असो कॉलर धरला, क्या हुआ क्या हुआ असो करता तो. दोशींचेर कारवाय जावची म्हूण थळावे पंचायतीन पावले. तोपयांक कळंगूटे थारो दिवचो न्ही म्हूण मागणी. आनी ते कोण अननोन पर्सन, हांवें म्हाका ते जाणा की तांकां विचारलें की तूं सांगताय ते आती हे ऑर कितें म्हणटा. सो हे रस्त्यार जालें, हो इन्सिडंट रस्त्यार जालो. आतां तेच सायडीच्या हेका थंयसरूच आनी एक रेस्टॉरंट आमी लायसन्स दिलेलें आहा पंचायतीन. कोण तेका म्हणटा तेका दीपक कुमार म्हणून. सो थंयसरूच ते तेजें रेस्टॉरंट आहलें आनी तेजी गाडी आसली. सो थंयसर ते को इन्सिडंट जालें. दसऱ्याच्या रातीक जो कितें इन्सिडंट जालो आमच्या भुरग्यांचेर, हो खरोच खेदाचो विशय आसा. कारण आमकां सदांच दिसता की आमच्या भुरग्यांचो असो प्रसंग केन्नाच येवचो न्हू, कोणाचेर येवचो न्हू, आमच्याच असो न्हू, खंयच्याच भुरग्यांचेर असो प्रसंग येवचो न्हू. आनी आमी एज अ पंचायत आमी सदांच अशे इरेग्युलरिटीज आसता पळय तेजेर काम करता. पूण केन्ना केन्ना आमकां दिसता की आमी इलेक्टेड मेंबर म्हणून कितें तरी कमी पडटा किंवा पंचायत म्हणून आमी कितें तरी, पण आमच्या थ्रू आमी करता. आयजूच असो इन्सिडंट जालो पळय, ते खरेंच म्हाका एकदम अशें दूख दिसलें. आनी फाल्यां आमची मिटींग आसा. फाल्यांय हेजेर आमचें डिस्कशन जातलें आनी जें कितें करूंक जाय तशें सरपंचान सांगलां तें केलें गेलें वयतलें. पंचायत दिले आनी आमी सरपंचान विचारलें की बाबा, तुमी तांकां ते रेस्टॉरंट आहा, रेस्टॉरंट करपाक दिल्लें आसा काय कितें क्लब करपाचें आहा? लोकां मदीं अशें जालें की क्लब चालू जावपाचो आसा म्हणून समज थंयसर. सो आमकां स्पश्ट उतर कोणी दिलें, आमच्या गांवचे सरपंच आहा दोगो बाबा, की आपूण तांकां लायसन काय दिवना, आपूण दिलां तें फक्त लायसन तेजें बार रेस्टॉरंट आहा पळय तेका. आनी मागीर ग्रामस्थांनी सांगलें की तुमी ताका आनी क्लबाक दिवं नाका. तो आपूण ह्या डान्स क्लब, डान्स बार कितें आसा हेचेर आपूण खूब अगेन्स्ट आहा म्हणून. आनी आपूण आपलो जितो आसा सर आपूण ताका एज अ सरपंच म्हणून आपूण तांकां केन्नाच लायसन्स दिवचो ना म्हणून. मजगतीं, पिडीत चलयेन आपल्या आड अपशब्द वापरले म्हूण दिल्ली कागाळ फाटीं घेवपाक लेटर केला म्हूण सुत्रां सांगतात. ती अटक केल्ल्या दोगांकूय 3 दीस पुलीस कस्टडी दिल्या. Bureau report, Prudent.